नमस्कार. आम्ही केदार नरेश गावडे आणि आम्ही आज असं मंगेशीच्या गावात आणि आमची सगळी शेतां दिसता ती. सो आम्ही काल एक अपील केली लोकांक, आमच्या पंचायतूय अपील केली, MLAकूय अपील केली की लास्ट फ्रायडे आम्ही सीएमाक फोन केल्लो हॅलो गोंयकाराच्या मागच्या कारवायेन तेजे कार्याकून जाता फर्स्ट ऑफ शुक्राराक. तेन्ना आमचो विशय मांडलेलो की हांगासर एक 45(1)B सर्वे नंबर आसा जे हायवे सायडीच्यान जमीन आसा तेतून एक कन्स्ट्रक्शन चालू आशिल्लें आनी ते पोलजी कन्स्ट्रक्शन म्हणून तो करतालो. सो तेका लागून आमी भरपूर ते सद्या लो लायिंग आशिल्लें आनी तेका रोड ना, हे 2 मुद्दे आशिल्ले तेजेर. आनी आमी सांगताले की आमकां सद्दां उदकाक त्रास जाता म्हणून आमी तेका ओपोज केल्लो. जेन्ना रिजनल प्लॅना लागून तेन्ना विशय जाल्लो तेन्नासून आमी तेका ओपोज करताले ते एरियन सेटलमेंट घालचें न्हू ऑर्चर्ड आसची म्हणून. हे आमी चालूच आशिल्लें. पूण मीनवायल पंचायतीन तेका तेजें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिलें, पूण तेका जे टॅक्निकल क्लियरन्सान बरयल्लें आसता की विलेज पंचायत शूड एन्श्योर्ड अबाउट पावर सप्लाय, वॉटर सप्लाय आनी रोड म्हणजे अदर इन्फ्रास्ट्रक्चर हे आसपा जाय. पूण हे रोड पळयनासतना रोड आसा काय ना हे पळयनासतना पंचायतीन तेका लायसन्स दिलें इन 2017 आनी तेजे नंतर तो जेन्ना काम करपाक गेलो तेन्ना आमी शेतकारान तेका हाडयलो. तेका रोड ना आमी रोड कंप्लीट ब्लॉक केलो. कित्याक लागून तो जी तेन्ना एक्सेस घेतालो ती देवस्थान प्रॉपर्टीसून घेतालो. सो आमी हे तेका 5 वर्स तशेंच केले. सो ते कांयच करपाक पावलो. आफ्टर 20 परत रिन्यू केले तेन्ना तेका आमी तसो दवरलो. आतां 22 तेन्ना रिन्यू करपाक आयलो त्या टायमार तेन्ना आमी परत तेका तशेंच केलें. पूण अशें कशें जालें की त्या टायमार आमची पंचायत आयकताली आनी हे आतां हो जो 22 पंचायत बॉडी आसा ती आमची आयकना. त्या कारणान आयज आमचें अशें जालें की आमचो पंच ओपोज करता, स्टेट फॉरवर्ड मुद्द्याचेर ओपोज करता की हांगासर रोड ना. फर्स्ट ऑफ ऑल तेणी तोच धरलो की रोड ना, तुमी तो प्लॅन तुमी दाखयतलो ते प्लॅनाचेर रोड ना. जेन्ना आमी स्वता सर्वेर हाडलो आनी तेतून पळयलो तेजो रोड दाखय, तर तो प्लॅनाचेर रोड ना. सो आमी तेन्ना हेजी मार्क एरिया तेजी कितली खंय पावता ती पळयली. तेन्ना पळयलें की तातूंत तेका खंयच एक्सेस मेळना. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी जेन्ना हें केल्यो तेन्ना परत पंचायतीक परत हें केलें. एक VDC कमिटी मिटींग जाल्ली तेन्ना आमी तोच प्रश्न लोकांनी परत घातलो आनी तेन्ना डिस्कशन जालें की सेक्रेटरीक आमी जाल्यार तुका जर TCP टॅक्निकल क्लियरन्सान बरयल्लें आसा की रोड जे पळोवपाक जाय म्हणून. सो त्या टायमार सेक्रेटरीन आमकां एक इन्वायटेशन केलें की तुमी अमके दिसा या म्हणून. आमी त्या दिसा गेले आनी तेच दाखयलें पळय ह्या पॉयंटाचेर बरयल्लें आसा. सो त्या दिसा आमी दाखोवन दिलें पळय आयज तुमी पंचायत तेका सपोर्ट करता. तुमी रोड नासतना तुमी टॅक्निकल कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिलें. टॅक्निकल क्लियरन्स इज नॉट फायनल. जो पर्यंत पंचायत तेका लायसन्स दिना तो पर्यंत तो काम करूं शकना. आनी आयज तुमी ते लायसन्स दिलें म्हणून तो काम करता. आयज ती बिल्डींग ती अर्द्याक पावत ते तेका लागून तेका खबर आसा की आपूण स्वताक रोड ना, आपली प्रॉपर्टी लो लायन. कित्याक लागून तेणी खड्डो मारलेलो तेका 1 मिटराचें उदक येलें. सो जेन्ना उदक येता तो 10 म्हयने जाल्यार तें उदक ओडटा आनी आमचें हें आमी शेत रोयता तें आतां आयज आमी सद्या जानेवारी आसा. आमची पिकता म्हणल्यार 1 मार्च एप्रील जाता आनी त्या टायमार आमकां उदक चड जाय पडटा. सो आतां उदक मागीर इल्लें तो ओडटा तितको वॉटर लेवल आमचो डावन जाता आनी तेका लागून आमची जे उदक घेवपाची जी आमची हें आसता लोकांनी घेवपाची त्या टायमार आमकां उदक कमी जाता. तेका लागून आमचे भितर वाद जाता. उदक आमकां शेताक लागून उदक आशिल्लें तो ओडटा आनी झगडी आमचे भितर जाता, आमच्या शेतकारा भितर झगडी जाता. सो हें आमी एवरी टायम पळय लास्ट टायम पळयलें स्वताक हांवें पळयलें दोळ्यांनी म्हाज्या. सो हांवें हे तेका लागून हांवें जो सीएमान हॅलो गोंयकार ही कार्यावळीन तेतून मुद्दम प्रश्न घातलो की आमकां अशे प्रॉब्लेम जाता. सो आमी इतके सगळे डिपार्टमेंटाक कळून सुद्दां आमकां न्याय मेळना. सो तेन्ना कितें करपाचें. सो तेणी म्हाका स्ट्रेट वर्ड सांगलें की जर तुजी प्रॉपर्टी जर ती लो लायिंग आसा ती बांदता ती आनी तेका रस्तो ना सो आपूण कार्यवाही करतलो, आपूण तेजेर कितें तरी कार्यवाही करपाक लायतलो अशें तेणी स्पश्ट सांगलां. सो आयज आमी तेका अपील करताच. आमी तेका मेमोरंडम तेणी सांगले त्या प्रमाणे तेजे इमेलूय धाडटले आनी तेका आमी तेका हार्ड कॉपी पावयतले. सो आयज हांव तुमचे मार्फत हें तेंकां दाखोवपाक सत्य कितें आसा. सत्य अशें आसा की हांगा ही शेतां ही त्या उदकाचेर जाता. आतां तुमी पळयलां आसता सगळी कशी तितकी मिरसांगेची पिकावळ आनी शेतां पिकावळ चालू आसा. कितले शेतकार आसा सगळे आतां जवळ जवळ 30 तरी मायज आसा. आनी ही इतकें जायना पळत आनी तेवटेन शेत आसा जे हे वासून तेवटेन शेत चलता, तेवटेन सगळें काम आसा. आयज लोक अशें सामके आयज आयतार आनी बिजी आसा कारणान लोक मातशे फाटीं जाल्ले आसा. तेका पूण आमकां कित्याक पावोवपा जाय की आमकां सीएमाच्या तेका नजरेन पडपा जाय की आयज तेजे डिपार्टमेंट जे BDO जावं डायरेक्टर ऑफ पंचायत ते कितले पर्यंत काम करता की आयज तेका ते बिल्डिंगेक फातर सुद्दां बसपाक जाय नाशिल्लो. हेजे पयलीं आमी कार्य अशें पेपर वर्क केल्लें की सेक्रेटरीक रिपोर्ट जाल्लो की देर इज नो रोड. सेक्रेटरीक अशें मेमोरंडम आयिल्लें की तुवें तें जे फिलिंग करून रोड करता तें फिलिंग काडचें किंवा तें फेन्सिंग केलां नेट तें काडचें हें अशें डायरेक्शन पावल्लें. सो त्या टायमार पंचायतीन ठराव घेतलो आशिल्लो की तेका इश्यू नोटीस हे 15 जुनान जाल्लें 23 तेजे नंतर बिल्डींग स्टार्ट जाल्ली. पूण सेक्रेटरीन तांकां अजून पर्यंत एक सुद्दां ताका नोटीस इश्यू करना.
सो तितल्या म्हयन्या आयज तो इतकी हे पावपा लागून ताका सेक्युरिटी पुशअप करता की तूं बांद आपूण तुका कांय करिना. सो हें इतकें ताका लागून आमी तो विजिलन्स आमकां पावली केस आमची. सो विजिलन्स आतां आमी तुमच्या मार्फत आमी सीएमाक कन्विन्स हें करता सांगता की विजिलन्स डिपार्टमेंट जे तुज्या सामकें देखरेख करपाचें आसा म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स कशें काम करप आसता हेजें जर खंय करप्शन करता कितें करता हेजें जर पळोवपाचें काम आसा तें विजिलन्साचें. सो ताका हांव सांगूंक सोदता की ही कंप्लेंट तांकां पावल्ली आसा ती सामकी स्ट्रिक्ट फॉलोअप जावची. आनी तो सेक्रेटरी तो सुशांत नायक हो जो आमचो पंचायत सेक्रेटरी आसा ही सगळी तो कारस्थान करता. पंचायत खंयची तुमकां? वेलिंग कुंकलेम पंचायत. आनी आमच्या वार्डाचो पंच आसा तो रणजीत देसाय. सो तेणी भरपूर फावटी ओपोज केलो, तेणी लिगली ओपोज केलो. तेणी तेजे बॉडी मिटिंगेन जेन्ना रिन्युवला टायमार तेणी स्टेट बोर्ड सांगलें की देर इज नो रोड, आपल्याक ओपोज आसा, आपल्या शेतकाराक सामकें आपल्याक जाय. सो तेन्ना आपल्याक तांकां शेतकार त्रास करपा नाका, तुमी लायसन रिन्यू करूं नाका. तरी आसतना तेंच्यांनी लायसन रिन्यू केलें, रोड नासतना रिन्यू केलें. ह्यो सगळ्यो गोश्टी सगळे आतां हे सगळे व्हिडियोकूय पावले, डायरेक्टर पंचायती पावले, पूण कोण ताका स्टॉप करपाचें नांव करिना. तो अजून कन्स्ट्रक्शन काम चालू आहा. तो अजून आतां एक मुद्दो म्हणल्यार कितें ती जमीन सगळ्या पयलीं देवस्थानाची. अशें देवस्थानान तेंच्या खरें म्हणल्यार आयज आमी गोवा लिबरेशन जालें, आतां आमी म्हणटा की आमची पयलींची देवळां रिस्टोर करची म्हणून आमी म्हणटा पळय. आतां म्हणटा सीएम सुद्दां म्हणटा की आमची पयलीं देवळां रिस्टोर करची. आमी जेन्ना पोर्तुगीज येवचे पयलीं आमचे जाणटेले हांगासर शेतां कशें जाले हो वा आतांचो कालचो न्हू, तो कितल्याशे वर्सां हजारांनी वर्साचो. आमची गांवां हिस्ट्री आसा की आमचो देव मुळकेश्वर अशें म्हणटा की मंगेश देव हो मागीर आयला, तेजे पयलीं आमचो मुळकेश्वर देव आनी तेणीच ताका जमीन दिल्ली. म्हणून तो आयज तुमी केन्नाय पळया देवळा फाटल्यान आमचो मुळकेश्वर आसा. आनी ताका जेन्ना मंगेशाक कितें दिता तेन्ना ताका दिवपा जाय. आनी ताका जर त्याच्या उतरा शिवाय कांय जायना. हें एक सामकें हें आसा देवाची, लोकांची सुद्दां एक सामकी मतां आसा. सो आयज हें भाट ते देवाचें आशिल्लें पूण तेजे पुर्वजांनी कोणी कश्ट सामकें हें केल्लें कशेल्लें. तशी ती पिढ्या चालू जाली. आयज तांचो एक वारीस तो आज टेनन्सी क्लेम करता की तेगे नांव लागून नाशिल्लें. कितले वर्सां जाले टेनन्सी केस चालू आसा. टेनन्सी केसीन तो स्टे दिवपा आयलो कन्स्ट्रक्शनाक. आनी पणजीकूय खबर आसा की देवस्थानान स्वता रिप्लाय केला की ती जमीन देवस्थानची. सो आयज मामलेदारूय ताका देवस्थानची जमीन ती प्रोटेक्ट करपाक मामलेदारूय फाटीं फुडें सरला. सो हे सगळें हें करपा लागून आमकां सीएमाचो सपोर्ट जाय. कित्याक आयज जे एडमिनिस्ट्रेशन चलयता ते सीएम कंट्रोल करपा, सीएमान हाडपा जाय जाग्यार. तुमकां दिसता सीएम हे कंट्रोलान हाडटलो अशें? सो तेणी हाडपा जाय. आमकां दिसता की तो हाडटलो. कित्याक लागून आतां तो उलयता की पोर्तुगीज काळाची जी तेजे पयलींची आमी डिस्ट्रॉय केल्ली जी आमची अशी म्हाणावळ आशिल्ली ती आतां रिस्टोर करपाक सोदता. तशी आमची ही म्हाणावळ पयलीं पासून आसा ती आतां डिस्ट्रॉय करची न्हू. सो डिस्ट्रॉय करता जाल्यार ती स्टॉप करची हो आमचो ताचो मुद्दो. म्हणून आमी तुमकां ह्या दाखोवपाकूच मुद्दम हाडला हांगासर. तो मुळात मुद्दो तुमचो ताका रस्तो एक ना. दुसरी गजाल तो जो उदक उडटा तितूर तुमकां फाल्यां सकाळी उदक मेळचें ना. आतां स्टेट फॉलो सांगता जेन्ना कसलीय बिल्डींग बांदता तेन्ना उदक हो जायत. लोकांक हे बिल्डींग बांदतलो ते पळय लावपाक उदक हें जाय पडटलें. कसलें जावं मागीर ताका पिवपाक जाय ना तांकां वापरपाक जाय. आयज जेन्ना तो गेटेड कॉम्प्लेक्स जालो समज धरया आमी, तो मागीर भितरल्या भितर केन्ना कितें करतलो काय खबर ना. बिकॉज आयज तेजे पेपर पळयत जाल्यार सगळ्या पयलीं तेणी थंय 10 आनी 14 माड मारले. तेणे 14 गुणिले 3 करत जाल्यार तेजो 30-40 माड लावपाचो आशिल्लो, एक सुद्दां माड लायलो ना. तेणी जवळ जवळ 15 झाडां मारपाक परमिशन घेतली. ती झाडां मारली आनी झाडां मारतना कितें म्हटलेलें आपूण झाडां लायतलो रिप्लांट कन्स्ट्रक्शन करपाक लागून थंय बिल्डींग जाली. सो जवळ जवळ 50 झाडां तो लावपाचो आशिल्लो, आजून एक झाड लावना. त्या जाग्यार तो आतां म्हणटलो फाल्यां आमकां तेच म्हणटलो आपूण केन्ना उदक वडपाना म्हणटलो. सरळ म्हणटलो आमकां तुमी आमकां हाडूं नाका, आमी तुमकां त्रास करपाना. पूण जेन्ना तेगेलें काम जातलें तेन्ना तो रातोरात कितें तरी खड्डो मारतलो आनी तेजें पॅक करतलो, जाता पंप करतलो. आमकां वचपाक मेळपाना भितर. आमी मागीर हांगासर आमी उदका लागून झगडपाचें पडटलें. सो हें फुडें जावचें न्हू. आमची एकूच रिक्वेस्ट आसा की तें भाट आशिल्लें तें भाट आमी कशें शेत तो शेत म्हणटा तशें तें भाट आमकां हें जाय आशिल्लें. सो हें ताका लागून आमी आज देवस्थानाकूय हें दिलां. जो आमचो देवस्थान कमिटी आसा न्हू, देवस्थान सेक्रेटरी कमाविस्तार ताका आपयल्लें. सो तेणें सांगलां की तेंचे भितर थरलेलें आसा की ती ताका रोडूच ब्लॉक करपाचो. तेंचे भितर तांकां दे आर रायट, तेंचे कडेन रायट आसा की ते जमीन प्रोटेक्ट करपाची. सो हें सगळें तेंच्यांनी प्रोटेक्ट करपाक जाय. आमी जशें प्रोटेक्ट करता तशें प्रोटेक्ट करपाक जाय. आनी सीएमान आमचे सगळें तो आमचो आयज आमचो सीएम तसोच आमचो ट्रायबल मिनिस्टर. सो तेणी सगळें आमी सगळे बिलोंग्स टू ट्रायबल. आमी सगळे आयज हांगसरले आमी एसटी कम्युनिटीचे. सो तेणी तेणी आमचें आयज हें मान्य आयकोवपाक जाय आनी आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय.
आमी पळयतात की हो जो आतां नरेश गावडे जो आसा हाणें एक आपलो प्रश्न मांडलेलो की आमी शेतां आनी जी भाज्यो बिज्यो रोयता ती त्या उदकाचेरूच रोयता, पूण जर तर उदक जर ना जालें जाल्यार खुबसो प्रॉब्लेम जावपाक शकता. देखून तेंची मागणी आसा की हेजें कॉन्ट्रॅक्टर जें उदक वापरता तें बंद करचें. अरे